बरें आसा की 2 दिसां पयलीं आमी आनंद नायक कौन्सिलर रुपक देसाय आशिल्ले कौन्सिलर फोंड्याचे सुद्दां आमी 40-50 लोक पयर गेले. तशें 1,500 लोक गोंयच्यान गेले. तेच्या पयलीं 1,500 गेले, आतांय पयर गेले. सो लोकांक उत्साह खूब आसा, लोक खूब वचपाक सोदता आनी हो देशभर असो उत्साह आसा. सो आमी तेज्या खातीर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक जे इनिशिएटीव तेणी घेतले आनी कंप्लीट जाले तेज्या खातीर तेंचे आमी तांकां कॉंग्रेच्युलेट केल्या. तो मोशन घेतलो आमी आनी तो युनिवर्सली आमी घेतला तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक आनी तो आमी ठराव पास करून डायरेक्ट आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक धाडटले आनी तेज्या खातीर हो आमी आज तो मेन इम्पॉर्टंट पॉयंट आशिल्लो तो आमी घेतलो. आनी दुसरो जो पॉयंट आमी घेतला की फ्रॉम इन्फोटेक कॉर्पोरेशनाच्यान आयटीची टीम आयली हांगा. तांचें एक प्रपोजल आसा की हांगा AI कॅमेराज की फोंड्या भितर आमकां फॉर सेफ्टी सेक्युरिटी आनी तशेंच हांगा एक्सिडेंट जाता सो अशें बारीक बारीक हांगा मागीर इन्सिडेंट जाता. हेज्या खातीर आमकां AI कॅमेराज खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो आनी हे AI कॅमेराज म्हणून आमकां एक ते कंपनीन ITG आयिल्ली हांगा म्हणजे इन्फोटेक कॉर्पोरेशन तेणी आज आमकां प्रेजेंटेशन दिलें आनी त्या प्रेजेंटेशनान आमकां पायलट बेज ते आमकां हांगा प्रोजेक्ट आमी 1 म्हयन्या खातीर आमकां ते पायलट बेजा खातीर थोडे कॅमेराज घालतले आनी वीथ 25 years ऑफ मेंटेनन्स तो प्रपोजल आसा. सो पयलीं ते पायलट प्रोजेक्ट करतले आनी त्या पायलट प्रोजेक्टान आमकां कॅमेराज घालून खंय मेन जे एरियाज आसा थंय ट्रॅफिक कंजशन जाता थंय कोण गार्बेज उडयता गार्बेज खंय रस्त्यार उडयता उदकान उडयता ते कलेक्ट करपा खातीर हे सगळे आमी मेजर पॉयंट्स आमी आतां सद्या डिसायड करतले आनी ते आमी ऑलरेडी केले. पायलट प्रोजेक्ट आमी मान्यता दिली कौन्सिलान आनी आतां ते रोखडेच ते पायलट प्रोजेक्ट कामां लागतले आनी 1 म्हयन्याचो पायलट प्रोजेक्ट आसतलो. त्या नंतर पायलट प्रोजेक्ट आमी परत कौन्सिलान स्टडी करतले आनी तो फूल फ्लॅश्ड फोंड्या सिटी भितर फेज वायज आमी ते प्रोजेक्ट जातलो. PPP मोडाचेर आसतलो, आमचें इन्वेस्टमेंट काय आसचें ना. सो तो PPP मोडाचेर आसतलो. ती ITG कंपनी तेंचे एम्पॅनल एजन्सीज आसा ते तेजे थ्रू हे जातले तेंचे ते मागीर आनी फोंड्या खातीर हे म्हाका दिसता खूब बरे AI कॅमेरा जातले. म्हणजे एक इन्सिडेंट समज जालो एक एक्सिडेंट जालो जाल्यार AI कॅमेराज ते डिटेक्ट करतले आनी डायरेक्ट फीड एक तर एम्बुलन्सा वतले हॉस्पिटलाक वतलो आनी समज कोणी मोटरसायकल कितें चोरी करता जाल्यार ते फीड डायरेक्ट PIक वतले आनी बाकीचे कितें वायलेशन आसा ते मुन्सिपालिटी घेतले. सो मुन्सिपालिटी कमांड सेंटर आसतले. आमी ट्रॅफिक पोलिसाक सुद्दां थंय ट्रॅफिक दवरपाक सोदता आनी हे आमकां डायरेक्ट फोनाचेर येतले. फोनाचेर असो इमिजिएटली आमकां मेसेज येतली एक्सिडेंट जालो खंय जाल्यार ते पोलिसा वतले मागीर सॉरी हॉस्पिटलाक वतले 108 आसूं केन्ना हॉस्पिटलाक वतले आनी खंय थॅफ्ट जालें जाल्यार पोलिसा वतले. सो हे म्हाका दिसता खूब गरज आशिल्ली AI कॅमेराचे आनी कॅमेराचे खूब गरज आशिल्ली आनी हे आमी वीथ 25 years मेंटेन आनी आज एजन्सी चला आमचे 25 years मेंटेनन्स आसतले सगळे आमी मेंटेन करतले आनी हांगा सगळे कॅमेरा सुद्दां मेंटेन करपा खातीर हांगा लोकल जे कोण आसा तांकां सुद्दां रोजगार मेळटलो की मेंटेन करपाक तेजी मेंटेनन्स आसतली 24 hours मॉनिटरींग आसतलें आनी आमकां लायव्ह फीड मेळटले डायरेक्ट मोबायलाचेर येतले. सो हे इम्पॉर्टंट डिसिजन घेतला आमी फॉर रिगार्डींग AI कॅमेराज आनी ते आमी पायलट बेज ऑलरेडी इमिजिएटली थंय सुरू जातलो. कितले कॅमेरा सर? कॅमेरा फर्स्ट आमी आतां डिसायड करतले आतां बसून कितले घालपाचे 5 घालपाचे 10 घालपाचे पायलट प्रोजेक्ट 1 म्हयन्याचो आसतलो ते आमी स्टडी करतले. एवरी ऑल्टरनेट डेज आमकां फीडबॅक येतले आनी ते एजन्सी आमकां फीडबॅक दितले कशें कशें चल्लां. कॅमेराचे स्कुला कडेन कॅमेरा घालपाक शकता आमी मागीर बाजारांत कंजशन खंय जाता थंय. सो हे सगळें मागीर तांकां ट्रॅफिकाक बरें पडटलें आमकांय बरें पडटलें आनी लायफ सेव करपाक सुद्दां इमिजिएटली 108 येवपाक शकता. सो हे सगळें आमी मॉनिटर करून ते कॅमेराज घालतले कितले ते आमी आतां CEO आमी सगळे बसून थारयतले. सो हे इम्पॉर्टंट डिसिजन आमचें जालां. आनी तिसरें आसा म्हणटा तें आमचें मेन ऑटोमॅटीक आमी तुमकां खबर आसतली MRFन आमकां सांगिल्लें की ऑटोमॅटीक क्लॉथ वेंडिंग मशीन दिवपाक ते सोदताले म्हणून आज तेंचे अप्रुवल जालां आनी आज आमी ते मिटिंगेक पास सुद्दां केले की तेणी आतां इन्स्टॉलेशन ते करतले. आमी आज एफिडेविट एक दिवचें पडटलें तांकां आनी ते रोखडेच म्हाका दिसता ते मार्केटा भितर आमी क्लॉथ वेंडिंग मशीन घालतले जेणे करून आमी प्लास्टीक आमी सिंगल यूज प्लास्टीक आमी बॅन पयलींच म्हणटा पूण तेज्या लोकां खातीर डायरेक्ट थंय मशीन आसतलें थंय वतना थंय मार्केटान वतना थंय क्लॉथ बॅग हांव रिक्वेस्ट करता की जेन्ना आमी इन्स्टॉल करतले
लोकांनी ते कॉयन घालून 5 रुपयाचो कॉयन आसतलो आनी ते सांगतले कितलो तो 5 रुपयाचो असो म्हाका खबर 5 रुपयाचो म्हाका सांगला. सो ते घालतकीर तुका क्लॉथ बॅग मशीन बॅग मेळटलें आनी ते प्रमाणे तुमी शॉपिंग करपाचें. सो प्लास्टीक आमी अवॉयड करपाचें. तेच्या हितून आमी एक स्टेप घेतलो. MRFाक आमी कॉन्ग्रेच्युलेशन केलें की तेणी आमकां एक बरो प्रोजेक्ट आमकां दिलो आनी अशें एक जाला आनी दितले ते आमकां. सो हे स्टार्टींग आमी हो एक प्रपोजल जाला.